A beautifully crafted Christmas script was unveiled at the Holy Cross Chapel in Ashway Mandrem. During the occasion, chapel member Daniel Brito addressed the gathering, emphasizing true spirit of Christmas, faith, and togetherness reflected through traditional script. माझे नाव डॅनियल ब्रिटो हांव मेंबर आमचे होली क्रॉस चॅपल आसवे आमचे कपेलाचे मेंबर सगळे मेळोन एक फावटी आमी हांगासर एक व्हडलो गोठो केला चडशे वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन केला हांगासर आमी जेजूच्या जल्माचो गोठो घातलेलो तेच्या उपरांत रेंव दर्यावयली माती सगळी मागीर हांगासर ही बॉर्डर लायल्या ती जावन आसा सगळी शेतांतली आमी माती चिखल हाडून ते केला हांगासर सगळे हांगासर नॅचरल थिंगा दोंगर दाखयला ते खडपां हाडल्यान आमी दर्या वयली तशेंच कासल केला ते जावन आसा वेस्ट कार्डबोर्ड तेका आमी एक किंग्स पॅलेस घातलेला नेरुजात घातला ते आतां वाडटलें तें जावन आसा भात घातला आमी तशेंच नाचणे घातले हे रुजवण घातले आमी हे नाचणे आनी भात सो तें वाडल्या उपरांत बरी ग्रिनरी दिसची पडटली हांगासर सो तें हें केलां आनी बाकी आमी सगळ्यांक 3 किंग्स आहात आनी एक कासल केला सो आमी 6 तारखेर हांगासर 3 किंग्साचे फीस्ट सेलेब्रेट करता सो त्या दिसा हांगासर तेच आसतलो सगळ्या लोकांक आपयला जाय तेंकां ही आमी क्रिसमस ट्री केल्या फर्स्ट टायम इतली व्हडली क्रिसमस ट्री केल्या बरी दिसता रोडा आसा सगळे लोक थांबून पळयता ती जावन आसा वेल्थ आउट ऑफ वेस्ट म्हणटा ते भाशेन ते पोन्ने लोकांक आमी पेंट करून जे भायर उडयले ते हाडून सगळे यूज करून ही क्रिसमस ट्री केल्या आनी ते बरें दिसता तेका लायट्स घातल्यात तशेंच 30 तारखेर हांगासर आमचो ओल्ड ट्रेडिशनल स्टायल स्पोर्ट्स मीट आसतलो सो दीस इज ओपन फॉर ऑल कोणाच्यान येवंक जाता आनी तो जातलो सांजचे 4 वरांचेर सुरू आनी मागता सगळ्यांनी येवचें स्पोर्ट्साकूय आमच्या भाग घेवचो आनी क्रिसमसाची उमेद वाडोवची तशेंच जे भुरगे आमचे सगळे मेळोन हांगासर काम केलां तेंच्यांनी बरी उमेद हाडल्या आनी तेच फुडें सरोन आमी सगळे मेळोन ही तयारी केल्या कितले दीस लागले साधारण तुमकां आमी जाले 10 ते 15 दीस सुमार आमी सगळी तयारी करता कित्याक कोणाक आमी माड घातल्या वो बॅम्बो घातल्या सगळे नॅचरल हांगासर कांयच रेडीमेड हाडूंक ना आनी सगळे नॅचरल हितूनच केला सो मागता सगळ्या लागीं हे जे आमी इतली बरी दाखोवण केल्या हांगासर तसोच एक सेल्फी पॉयंट केला मेरी क्रिसमस पोस्टर लायला सो मागता सगळ्यांनी येवन हांगासर आमकां भेट दिवपाची 5 तारीख जानेराची देखून आसतलो 6 तारखेर आमी मागीर तो मोडटलो सो जायतो लोक येता हांगासर सरोन येता कित्याक बीच आसा बरी स्टार्स आयला हे चॅपल हे सायडीक क्रिसमस ट्री बरो व्यू बरे फोटो काडून मागता सगळ्यांनी येवचें आनी तशेंच आमच्या होली क्रॉस चॅपल आसवें हाच्या सगळे मेंबरांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक एक खुशाल बरीत नाताळाची परब आवडटा आनी एक खुशाल बरीत नवें वर्स वी विश यू ऑल अ वेरी क्रिसमस Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.